आमदार धन्यवाद सरपंच उज्ज्वला मॅडम मॅडम आज पंचदिव्या पंचविधी तुळजास आमचो वास्तव काउन्सिलर पांडे आणि सगळे सगळे म्हणजे भाव मेळालो चड उलयता आज खूब बरें दिसता आज कुट्टाळ्याच्या भागान पसून आज शिगमो हाडलो म्हणून आनी ताचो एकूच कारण म्हणटालो एंथनी मार्च म्हाका दिसता शिगमो हो गांवांनी पयलीं पसून आशिल्लो मागीर तो शहरांत येयलो आनी शहरांतसून परत एकदा बारीक बारीक कुट्टाळे जावन बाकीच्या भागांनी हाडपाचें काम म्हणजे थळावे आमदार करतात आनी तातूंत भितर एंथनीचो मोठो वांटो आसा आनी त्या खातीर आज जेन्ना पणजी पळयतालो कुट्टाळेकारांचो उत्सव पळयतालो म्हाका खूब बरें दिसलें की सरकार जे चिंतता सरकार जे कामां करपाक पळयता ताका खंय तरी चीज जाता म्हणून आज आमी पळयतात की आमचो सरकार पयलीं 40 कडेन शिगमो जातालो आतां खंय तरी 7 ते 8 जाग्यांचेर शिगमो जाता आनी हें दाखोवन दिता की आमचो सरकार ही कला आमची संस्कृती टिकोवपा खातीर हो शिगमो गांवांनी व्हरता आनी आमच्या लोकां मदीं हो शिगमो बरो रुजतो हाच्या खातीर मोठे मोठे इनामां दवरता प्रायज मनी दवरता आनी बाकीच्यो गोश्टी करता हांव खरोखरच एंथनीचें अभिनंदन करता जेन्ना हांगा ताणें कार्निवाल हाडलो म्हाकाय दिसतालें ताणें बाबा ताणें तरी शिगमोय हाडचो म्हणून हांगाय बी खूब आमचे हिंदू बांदव आसा आनी तांकांय वास्को ना येता हांगाच पळोवपाक मेळचो अशें म्हूण म्हाकाय दिसतालें म्हाका दिसता एंथनी आमी पयलीं पसून पळयता हांव आतांच न्ही हांव एंथनी तेच्या पयलींच्या काळा पसून वळखता आनी आमी बरोबर काम केल्लें लोकां खातीर कितें जाय तें ताका कळटा लोकांच्या खातीर कशें काम करप हें ताका खबर आसा लोकांक कितें कितें जाय तितल्योय गोश्टी हाजे पयलीं तरी हाडिल्ल्यो आसा आनी म्हाका दिसता शिगमो हाडून ताणें आमकां सगळ्यांक धाडोशी केल्या म्हणजे आमकां खंय तरी वास्को नाल्यार पणजे वचना आसतना कुट्टाळच्या भागांत बरो शिगमो पळोवपाक मेळटा हें ताणें आयोजन केलां हांव ताच्या पुराय कमिटीक देव करून दिता एकट्याच्यान खंयचीच गोश्ट जायना पूण जेन्ना सगळी कमिटी काम करता तेन्ना असल्यो गोश्टी घडून येता आनी ह्या भागांत म्हाका दिसता आज तुमी सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात म्हणजे गर्दी पयल्यार खंय तरी वास्को नाल्यार पणजे शिगमो जाता काय कितें अशें दिसता आनी म्हाका डेफिनेट खबर आसा की फुडल्या वर्सा एंथनी हाच्याकूच मोठ्या प्रमाणात लोकांची वेवस्था करतलो आतां तो सांगतालो आपूण दुसऱ्या वाटेन बरें बसपाक करतलो म्हूण लोकांक आज तुमकां उबें रावपाक पळयता पयलीं पावट आसा ताकाय तितलें येना पूण नेक्स्ट टायम म्हाका दिसता जशें आमी पणजे नाल्यार बाकीच्या गजालींचेर पळयता जाल्यार तुमकां बसपाची वेवस्था डेफिनेटली करतलो आनी हो शिगमो करतलो हाजे बद्दल डावट ना परत एकदा तुमकां सगळ्यांक ह्या शिगम्याच्या अशें चलयेच्या एका देव कोर्ताली फर्स्ट टायम कोर्ताली कला केंद्र कोर्ताली शिगमो 2026 हो आमी घडोवन हाडटा आनी आमचे मदें आमचे गांवचे सरपंच उज्ज्वला आसा तशेंच आमचे कुट्टाळचे ZP आसा तशें एक्स आमचे अनिता तोरत आसा तसो आमचो सांकवाडचो पंच तुलसीदास आसा आनी बाकीचे आमचे भाव भयणां हांव सगल्यांक तुमकां आमच्या कुट्टाळच्या भाव भयणाच्या नांवान हांव तुमकां शिगम्याची परबी दिता आनी आयज हो आमचो फर्स्ट टायम कोर्ताली आमी हो शिगमो घडोवन हाडटात आनी हो घडोवन हाडपाचें हेतू म्हणल्यार एकूच की आमचे सगळे भाव भयणां म्हाका सांगतालीं जेन्ना आमी हो कार्निवाल 2 वर्सां आमी केलो तेन्ना म्हाका सगळे म्हणपाक लागले ना आमी कुट्टाळे शिगमोय जावपाक जाय आनी हो तुवें करपाक जाय ताच्या उतराक आयज हांवें हो आमी सगळे एकठांय जावन म्हाका आयज खरेंच बरें दिसता कित्याक पळोवन की आमचे जे सगळे जे भाव भयणां आसात ते अशा तोंडाचेर हांसो आसा कित्याक हो इतलो कुट्टाळे विलेजान हो शिगमो जाता आमी पयले फकत आमी जे सिटींनी पळयताले पूण आयज आमचे कुट्टाळे गांवान हो आमच्या लोकांक हो आमकां शिगमो पळोवपाक मेळलो हांव खरेंच आमच्या सगळ्या लोकांक आमच्या भाव भयणांक हांव जोरान जोर देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी सगळे हांगासर उमेदीन हांगा हो शिगमो पळोवपाक गेले आनी हांव सजवता तुमी हो शिगमो बरे भाशेन पळोवन हो आमचो बरे भाशेन जातलो अशें हांव हातीच फुडें तुमकां सगल्यांक तुमी हांगासर आयलेल्यांक हांव सगळें सांगता देव बरें करूं म्हणटा सगळ्याच्या तोंडार हांसो आसा आनी हो हांसो पळोवन म्हाकाय उमेद जाल्या कित्याक हांगासर आमचे कुट्टाळे गांवांत कितेंय जावचें
अशें म्हाका दिसता. तुमकां खबर आसा जेन्ना हांवें मोकळे 10 संस्था आसा आदिवासी संस्था सगळे एक्टीव आसा. तुम्ही फार्मर्स क्लब म्हणटा आसतना कोर्ताली, स्पोर्ट्स क्लब म्हणटा आसतना कोर्ताली, एग्रीकल्चर मार्केटिंग म्हणटा आसतना कोर्ताली, अर्बन कॉपरेटिव्ह कितल्योश्यो म्हज्यो संस्था आसा त्यो कित्याक हांवें केल्या की आमच्या लोकांक जे ज्यो गव्हर्मेंटाचे जे स्कीम आसा जे कितें लोकांक पावपाक जाय ताका लागून आमी सोसायटी बी ज्यो आमची संस्था हांवें घडोवन हाडल्यो आसा हेच कारणान ही कला कोर्ताली कला केंद्र कित्याक केला जे आमचे एक्टीव जे आमचे प्रोग्राम कितें जावचे हाका लागून आमी कला केंद्र म्हणून ही एक संस्था आमची घडची पडटा. कित्याक जे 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 फंड आसा जे जे आमकां गव्हर्मेंटाकडच्यान स्कीम मेळपाक जाय ती आमी लोकांक पावोवपाक जाय. आनी म्हणजे स्वता एक विशय आसा लोकांक कितें जाय जे आमचे जायते आतां भाव म्हाका म्हणटाले हेजेर फुडें कांय जावंक ना म्हणून पूण तरी आसतना म्हाका लोकांचे जे इतले तुमचे फीडबॅक येता ताका लागून खरेंच हांव तुमचो उपकारी आसा आनी म्हजे लागीं कितें जाता तें सदांच हांव तुमचे फुडें आसतलो. कोर्ताली शिगमो उत्सव सेलिब्रेट करतात आणि आयज आमचो MLA आसा तशेंच आमचे सरपंच आसा आमची एक्स ZP आसा आनी 5 मेंबर आसा आमचे डेप्युटी सरपंच बी आसा. हांव सगल्यांक येवकार दिता आनी शिगमो सेलिब्रेशन करपाक आयज फर्स्ट टायम आमी हो कोर्तालीम शिगमो सेलिब्रेट करता. 2 फावटी आमी कार्निवालूय केल्लो. लोकांनी जायतो बरो रिस्पॉन्स दिलो. आमी एक्सपेक्ट करूना तेज्याहून बरो रिस्पॉन्स दिलो आनी आतांय लोक सारको इतलो क्रावड आसा सारकें बरें दिसता. असली फंक्शन करून लोक येयल्यार हे फंक्शन सोंपता आनी लोकांनी आयज दाखोवन दिलें असली फंक्शन आमकां जाय. आमची जी पयलींची परंपरा जी आसा ती आमी सांबाळून दवरूंक जाय. आमकां आतां कार्निवाल हें बी आमकां भुरग्यांक बी सिटीनी वचोन पळोवंक पडटालें. सो आतां आमची जाणटी आमची भुरगीं सगलीं हांगा गांवांत चोयतलीं आनी हांव मागता सगल्यांनी अशें एका एन्जॉय करचें हें आनी अशेंच आमी स्वताच लोकांक कितें जाय तें आमी दिवपाक फुडें सोदतात आनी आमी दितलीं आनी लोक आमचे बराबर आसात. आमी लोकां बराबर रावता. आमी अशीं लोकांक बराबर घेवन वचोंक सोदता. मेन म्हणल्यार कितें आतां आमी क्रिसमस आमी 2 फावटी कार्निवाल केलो तो क्रिश्चनाक कार्निवाल हे फावटी आमी हिंदूकूय लोकांक सगळ्यांक बराबर घेवन भोंवची अशी आमची मागणी आसा. आनी हांव मागता लोकां कडेन सगल्यांनी हितून शिगम्यान पार्टिसिपेट जावचें आनी अशेंच आमी सदांच सांबाळून दवरचें आमचें. सगळ्यात पहिली अभिनंदन करता कुट्टाळीचे आमदार बाब अँथनी वाज यांचे की त्यांच्यानी फर्स्ट टाइम कुट्टाळी या मतदारसंघात हो शिमगोत्सव घडून हाडलेलो आसा. एक खूप खुशीची गजाल आसा आणि हांगासर तुम्ही पळयतात सगळे कितले आनंदाने सगळी इतले व्हडल्या संख्येन हांगा आयिल्ली आसात आणि हे दाखवून दिता की शिगमोत्सव म्हटल्यार फक्त एकाच धर्माचे न्हू. तर आमचो अँथनी बाब आमचो आमदार कुट्टाळीचो जो सगळ्या प्रत्येक समाजातल्या प्रत्येक घटका खातीर वावरता, समाजातल्या प्रत्येक धर्मा खातीर वावरता हे आयच्या या शिमगोत्सवाला दिसून आयिल्लें आसा. आमची कोर्तालीम कला केंद्र तशेंच आमचे कुट्टाळीचे आमचे शिगमोत्सव समितीचे सगळे पदाधिकारी सगळ्यांचे अभिनंदन करता की आयज खऱ्यांनी खूप एक बरे खुशीचे वातावरण आयज कुट्टाळी भागात त्यांच्यानी निर्माण केलेले आसा. सगळ्यांचे अभिनंदन. हांव आमच्या लाडक्या MLA हातोन बाबाक अभिनंदन करता. तशेंच एक कला केंद्र कुट्टाळी तेजो राजेश चेअरमॅन आसा आनी बाकीचे सगळे व्हॉलेंटियर्स आनी कमिटी मेंबर जेणी प्रत्यक्ष हे आमी शाश्वत म्हणटात आज आमच्या लाडक्या MLA घडोवन हाडला आनी हे केन्नाच बंद जावची ना. फर्स्ट टायम जर जालें सुद्दां जाल्यार ही परंपरा चालू उरतली आनी आमच्या गांवच्या लोकांक हे वर्सान वर्स पळोवपाक मेळटलें. परत एकदा हांव सगळ्यांचें अभिनंदन म्हणटा आनी हो कार्यक्रम बरे भशेन जावचो लास्ट पर्यंत आनी सगळ्यांनी बरे भशेन पळोवचो म्हणून सगळ्या कडेन मागता आनी देव बरें करूं. हातूंतल्यान खूब खुशी भोगता. सर आमचो MLA जाल्ल्यार कुट्टाळ गांवांत आमकां कितें खूब नवें नवें पळोवपाक मेळटा. 2 कार्निवाल जाले. हो पयलो शिगमो उत्सव कोर्तालीम कला केंद्र जेन्नाच्यान हो ऑर्गनायझेशन स्टार्ट जाला जे दिसनाशिल्ल्या गांवांत ते खूब आमकां पळोवपाक मेळटा. आख्खो गांव आमचो सर असो एकठांय करता म्हणून तांकां मनांतल्यान थँक्यू आनी सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक शिगम्याच्यो उलोवणीक बरवी. Congratulate our MLA Anton was for organizing this event. खरेंच सामकी उमेद जाता. शिगमोत्सव सेलिब्रेशन हांगा फर्स्ट टायम जातलें इन द हिस्ट्री ऑफ कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन बरे भशेन तेणी ह्या शिगमोत्सवाचो हें घेवपाचो. तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है.
दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया। पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता।